आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केंद्र सरकाराचे पिवपाचें उदक आनी स्वच्छता खातें, जलशक्ती मंत्रालय आनी गोंय सरकार हांचे मदीं जल जीवन मिशन 2.0 सकयल जाल्ल्या समजिकाय कबलातीचेर ऑनलायन पद्दतीन सय केली। ह्या वेळार केंद्रीय जलशक्ती मंत्री C.R. पाटील, गोंयचे पिवपाचें उदक आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले। गोंयांत 100% दरेक ग्रामीण घरांत नळाचें उदक पावोवपाचें काम पुराय केलां अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली। ह्या घट बुनयादीचेर आदारून आतां JJM 2.0 सकल सेवेची गुणवत्ता, सुस्थिरता आनी दीर्घकालीन कार्यक्षमतेचेर भर दितले। ह्या कबलाती वरवीं डिजिटल प्लॅटफॉर्म, डॅशबोर्ड, जिओ टॅगिंग आनी रियल टायम डेटा हांच्या वरवीं देखरेख दवरपाची प्रगत प्रणाली, पारदर्शकता, कार्यक्षमता, उदक सेवा वेवस्थापन सुदारपा खातीर नव्या तंत्रज्ञानाचो वापर, मानवी संसाधनाचें क्षमतावर्धन आनी प्रशिक्षण, जातूंत गांव पावण्यार उदक वेवस्थापन पंगडा खातीर कौशल्य विकास कार्यक्रमाचो आस्पाव आसा। बुनयादी सुविधा कायमस्वरुपी चालू उरपा खातीर स्थिर संचालन आनी देखभाल आराखडो चालीक लावपाक भर दितले अशा वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। काल 20 मार्चाक संवसारीक ओरल हेल्थ दिसा निमतान बांबोळेंतल्या गोंय डेंटल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत साबार कार्यावळी जाल्यो। इंडियन सोसायटी ऑफ पिरियोडॉन्टॉलॉजीच्या सहकार्यान दंत चिकित्सा खात्यान आयोजीत केल्ले ह्या कार्यावळीन दांतांचे रोग आडावप आनी तोंडाची नितळसाण सांबाळपाचेर भर दिल्लो। 500 मायज दुयेंतींची दंत परीक्षेची तपासणी जाली, तांचो परिणाम रियल टायम ऍप्लिकेशन वरवीं नोंद केले। दाबोळींतल्या 328 फ्लॅटांच्या रेसिडेन्सी कॉम्प्लेक्सांत अतिसार, ओकारी आनी जोराची लागण जाल्ली। आतां ही परिस्थिती नियंत्रणांत आसा अशी माहिती दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी दिली। काल मडगांवां प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना तांणी सांगलें, भलायकी खातें, प्रदूषण नियंत्रण महामंडळ आनी पिवपाचें उदक खातें सगळे तरेची जतनाय घेता। ह्या रेसिडेन्सी कॉम्प्लेक्सांतल्या 156 जाणांक अतिसार, ओकारी, जोराची लागण जाल्या, तरी सगळ्यांचेर योग्य उपचार जाल्यात अशी माहिती तांणी काल पत्रकारांक दिली। ह्या रेसिडेन्सी कॉम्प्लेक्साक पिवपाचें उदक आनी मिनरल उदकाची पुरवण करपाचो आदेश PWDक दिला। तेच प्रमाण ह्या रेसिडेन्सी कॉम्प्लेक्साची उदका पुरवण जोडणी रोखडीच काडून उडोवपाचे आदेश तालुक्याच्या मामलेदारांक दिल्या अशें तांणी सांगलें। अशुद्ध आनी शुद्ध केल्ल्या उदकाची भरसण जाल्ल्यान लोकांची भलायकी इबाडली अशी माहिती तांणी दिली। सगळ्या संबंदीत खात्यांक हाचेर नदर दवरपाक सांगिल्ल्याची माहिती तांणी दिली। लोकांनी सादूर रावचें आनी भलायकी इबाडली जाल्यार दरेफेत प्राथमीक भलायकी केंद्रा कडेन संपर्क सादचो अशें आवाहन तांणी केलां। गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी ईद उल फित्र सणाच्या शुभ प्रसंगार गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबी दिल्यात। हो पवित्र सण दर एकल्याच्या जिणेंत शांतिकाय, समृद्धी आनी खुशालकाय घेवन येवं अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या लोकांक आनी खास करून मुस्लीम समाजांतल्या बांधवांक ईद उल फित्रच्यो शुभेच्छा दिल्यात आनी हो सण दर एकल्याच्या जिणेंत शांतिकाय, समृद्धी आनी खुशालकाय घेवन येवं अशें म्हळां। गोंय शालांत मंडळान 10 फेब्रुवारी ते 27 फेब्रुवारी मजगतीं घेतिल्ल्या इयत्ता 12वीचे परीक्षेचो निकाल आज शेनवारा 21 मार्चाक सांजवेळा 5 वरांचेर जाहीर जातलो। ही परीक्षा 20 केंद्रांचेर जाल्ली। कला, वाणिज्य, विज्ञान आनी वेवसायीक फांट्यान मेळून 17,283 विद्यार्थ्यांनी ही परीक्षा दिल्ली। पर्वरेच्या गोंय शालांत मंडळ इमारतींतल्या परिशद घरान सांजवेळा 5 वरांचेर पत्रकार परिशदेन निकाल जाहीर जातलो। सगळ्या विद्यालयांक तांच्या लॉगिनाचेर 25 मार्च उपरांत एकवटीत निकाल उपलब्ध जातले। वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण फुडले 6 दीस राज्यांत चडांत चड तापमान 33 ते 34 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23 ते 24 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा। गोंय क्रिकेट संघटनेन शुक्रारा पर्वरी GCA मैदानाचेर नव्या फ्लड लायटीचें उक्तावण केलें। 4 कोटी रुपया देस्पेस करून फ्लड लायट बसयल्यात। ह्यो लायटी आंतरराष्ट्रीय दर्जाच्यो आसात। IPLाक लागतात तश्यो ह्यो लायटी आसून खेळगड्यांक सांजवेळार प्रशिक्षण घेवपाक बरें पडटलें। मॅची वेळार उच्च दर्जाचें प्रक्षेपण करपा खातीर लेगीत हाचो उपेग जातलो अशें GCAचे आदले अध्यक्ष चेतन देसाय हांणी सांगलें। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 विसांक।